बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. फुलां हाती घेवन मागणें. मोगाळा बापा, मरयेक आमची माय जावन दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. फूल जावन आसा ह्या संवसारांतली एक अती सोबीत रचना. आमी हें फूल मरये मायेक भेटोवन दिवन तिचे थंय आमचो मोग दाखयतांव. ह्या फुला संगी आमी भेटयतांव आमचे कुटाम आनी सर आमच्या मोगाच्या मनशाक. आमी भेटयतांव सर आमचे सूख दूख, पिडा शिडा, खंत आनी बेजाराय. आमचे जिवीत तूं स्विकार कर आनी फुलां परी तें नेटय. मरये परी आमचे जिवीत पवित्र आनी निश्कळ कर. आमकां सर्वांक मरये मायेच्या मांता भितर सांबाळून धर. तिचे मुखांत तुज्या बेसांवांचो शिवर आमचेर वोत आनी आमकां सर विघ्ना अनवारांतले राखून सासणाच्या जिविताक पावय. आमेन. बाळूक मरयेक मागणें. ए स्वादीक बाळूक मरये, तुका देवाची आवय जावंक विंचून काडलेल्या वरवीं तूं आमची मानादीक राणी आनी महामोगाळ आवय जावंक पावली. तुवें आमचे मदें केल्ल्या कृपेच्या आश्चर्या पासत म्हजें खालतें मागणें आयक. चारीय कुशींनी म्हाका वत्ताय करच्या गरजांनी आनी चड कन्न आतां म्हाका कश्टोवच्या अनवारांत तुजेर सर म्हजो भरवसो दवरतां. ए भाग्यवंत बाळका, तुका मात्र दिल्ल्या विशेश देणया पासत आनी तुवें जोडिल्ल्या पुण्या खातीर म्हजे थंय आज काकूळदार जा. तुवें कळनासतना वाणच्या आत्म्याच्या भंडाराची झर केदींच मोगदाना म्हूण दाखय. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या बापय सारक्या काळजा थंय तुजी पदवी मीत मेर नातली जावन आसा. तूं पाप करत नासतना गर्भ संभवले पयल्या घडयेंतावन सर पदवेदार देवान तुका ग्रेस्त केल्या अगणीत आनी संपूर्ण कृपे पासत ए सर्गीच्या बाळका, म्हजें मागणें दया कन्न आयक आनी हांव सासणाच्या सासणाक तुज्या काळजाचें बरेंपण होगळसितलो. आमेन. आमच्या तेसावा खातीर मागया. एक आमचे बापा, 3 नमान मरये आनी 1 आनंद बापा भेटयचे. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरलेले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. संतां मरये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरलेले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. संतां मरये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरलेले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. संतां मरये, देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनंद बाप्पा आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्या जसा दी आनी सदां सर्वदा. आमेन.